देवस्थानाच्या जे महादेव मंदिर आहा थिंगा दर्शनाक येयल्ले आसा आनी पळयत जाल्यार सकाळच्यान 4:30 सुमार हांगा हे अभिषेक करपाची हे चालू आसा आनी पळयत जाल्यार गर्दी भरपूर आसा. हे आमच्या मोरजेचे न्हू तर गोंयभर लोक हांगा दर्शनाक येतात. आतां हो जो मोरजी गांव हो ट्युरिजम हे सिजन असल्या कारणान परप्रांतीय लोक भरपूर आसा. ते पळयत जाल्यार आनी भरपूर लोक दिसता. आमच्या लोकां पेक्षा ते भरपूर दिसतात. आनी आयज पळयत जाल्यार सेवेकरी जे आसा मोरजेचे तेंच्यांनी तांकां स्पेशल एक साबुदाण्याची खिचडी आनी मुगाचें कण दवरलेलो आसा. आनी पळयत जाल्यार लोक बरे उमेदीन हो आस्वाद घेतात. आनी त्याच प्रमाणे ही सांजची हांगा श्रीमान योगी मंडळ यांच्या तर्फे खोली पेडणे तालुका भजन स्पर्धा दवरलेली आसा. आनी तशेंच 9:30 वाजता रातच्यो एक दशावतरी हे नाटक आसतलें. आनी असो वेगवेगळे कार्यक्रम दवरून हांगा महाशिवरात्र हे मोरचे बरे साजरी केली वयता. थँक्यू.